प्रायम टी व्ही आपले पळोवप्या खातीर कितें तरी वेगळें आनी कितें तरी नवें घेवन येवपाचो सदांच यत्न करता. आमी स्वच्छ भारत नितळ गोंय कार्यावळींतल्यान गोंयच्या कांय भागांनी नितळसाण मोहीम केली, श्रावणा श्रावणधारा कार्यावळ केली, चवथी वेळार फुगडी वर्कशॉप घेतलो, दिवाळे वेळार सेल्फी सर्त जाली, आनी आतां आमी घेवन येता अखील गोंय चित्रकला सर्त. ही सर्त 5वी ते 10वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यां खातीर मर्यादीत आसा. ही सर्त 19 नोव्हेंबराक 2 वरांचेर काकुलो मॉलांत जातली. ह्या सर्ती खातीर आमचे रिफ्रेशमेंट पार्टनर फूड कोर्ट काकुलो मॉल, जाल्यार गिफ्ट पार्टनर ब्रॉडवे बूक सेंटर आसा, आनी जेम्स सेशन पार्टनर डान्स स्कूल इंटरनॅशनल निर्भय भव हांचो सहभाग लाभला. ह्या सर्तींत वांटेकार जावपा खातीर तुमी आमकां कॉल करून आपलें नांव नोंद करचें, आनी ते खातीर 9021853723 ह्या नंबरार आमकां फोन करात. तर वेळ उगडावू नाकात, फोन करात आनी तुमचें नांव नोंद करात. Hi guys, Prime TV is organizing All Goa Drawing Competition on the occasion of World Heritage Week in association with the Directorate of Archives and Archaeology on the 19th of November 2019 at Kakulo Malls. So if you're the little Picasso or know a little Picasso who'd be interested in participating and showing their creative side, register now. The competition will be held at Kakulo Mall on the 19th of November. Exciting gifts will be given by the Broadway Book Center Panjim. A fun, exciting jam-up session will be conducted by Dance School of International by Nirbhay Bhava. And our refreshment partners are Food Court Kakulo Mall. Bureau Report, Prime.